आमी जर तो दवरलो ना आनी जाता ते जावन म्हणून फुडें गेले जाल्यार तें शक्य ना. कारण आज तुमी ज्या वेळाचेर भुरगे शिकतात अशा वेळाचेर पालक तुमच्या फाटल्यान उबे आसात. प्रत्येक पालक पूर्णपणे सहकार्य दिता. एक वेळ आसतलो पालक त्या वेळार भुरगो आपल्या कितल्यान शिकता हो पालकाकूच खबर नासतालो. कारण एखाद्या घरान 5-5, 6 भुरगीं आसतालीं आनी कितल्यान शिकता भुरगो खूब कमी लोक आसताले पालक तांकां खबर आसताली. बऱ्याच पालकांक खबरूच ना भुरगो आपल्याक कितल्याक शिकता तो. आनी त्यामुळे त्या भुरग्यान कॉमर्स केलें तूंय कॉमर्साक वच. आज तें ना. आज त्या वेगवेगळ्या भुरग्यांक वेगवेगळें मार्गदर्शन मेळटा आनी त्यामुळे मार्गदर्शन करता आसतना हांवें कितें जावपाक जाय, हांवें दोतोर जावपाक जाय काय बरो टिचर जावपाक जाय हें आज तुमकां एक मार्गदर्शन मेळटा. आनी म्हणून आज आमी जर पळयलें आसत की प्रत्येक क्षेत्रा भितर अशें न्ही की बऱ्याच जाणांक आदी दिसतालें की इंजिनियर जाल्यारूच बरें प्रोफेशन. आज बरो टिचरूय जावपाक मेळटा. आनी हो टिचर जर जातलो आसत जाल्यार बरेचदां दिसता की फावर मारल्यार म्हजें जातलें काय म्हणून. अजिबात ना. म्हाका बऱ्याचदा हें जाता की हरमल पंचक्रोशीन वेगवेगळे ज्या वेळाचेर एडवर्टिजमेंट येता आमी जेन्ना सराक जर सांगलें की सर म्हजो एक हें आसा ते हां म्हणटात पण तांच्यांनी केन्नाच तो जर मॅरिटान नासत जाल्यार केन्नाच घेवना. तो मॅरिटान जर आसत जाल्यारूच घेतले. जेणे करून ज्या तरेचो रिजल्ट जर अपेक्षीत आसा जाल्यार प्रत्येक स्कुलान एखादी रिक्रुटमेंट ज्या वेळाचेर करतात त्या वेळाचेर तो बरो टिचर आसूं पडटा. आनी ही भावना आमी ज्या वेळाचेर दवरतात त्या वेळाचेरूच ती संस्था फुडें वचपाक शकता. आनी म्हणून हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की खंयचेंच प्रोफेशन कमी न्ही. मना पासून एखादें जर ठरयलें आसत जाल्यार प्रत्येक क्षेत्रा भितर तितलो स्कोप आसता. आनी त्यामुळे सगळ्यांनी आपापल्या हाच्या भितर, कारण आज तुमकां एकत्र हाडल्यात, एकत्र सगळ्यांक हांगा पळोवपाक मेळिल्लें आसात. कालांतरान तुमी सगळे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान ह्या हातूंतल्यान फुडें वचपाक शकतले. आनी म्हणून आज ह्या सगळ्या विद्यार्थ्यांचो हांव अभिनंदन करता, सगळ्या पालकांचें अभिनंदन करता. आनी एक सदोदीत आपल्याक कमी केन्नाच मानूं नाकात. सदोदीत हांवूय कमी आसा अशें न दवरता जर आमी फुडें गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमी आपलें भवितव्य जें आसा हें बऱ्या तरेन फुडें व्हरपाक शकतले. आमी जो एखादो गोल सेट करता तो आमी करपाक शकतले. म्हाका याद जाता कारण सरान जेन्ना म्हणलें की 2023 हांव आपल्या एखादें पूर्णपणे, कारण आमी सराच्या माध्यमांतल्यान आमी बऱ्याचदा आमी सर अध्यक्ष आशिल्ले, आमी तांच्या अंडर भरपूर काम केल्लें. आनी म्हाका याद जाता 1991 हांव भारतीय जनता पार्टीचो बुथाचो अध्यक्ष, तेन्ना हांव पिर्णाचो सरपंचूय आशिल्लो. वेरी मायनर आशिल्लो तेन्ना आनी मागीर हांव डिस्क्वॉलिफाय जालो. पण त्या वेळाचेर हांवें याद जाता म्हाका की त्या पार्टी भितर पंच बसून हांवें सुरवात केली. हांव गांवचो सरपंच जालो, आमदार जालो आनी खासदारूय जालो. ज्या पार्टी भितर हांवें काम सुरू केलें त्या पार्टीचो बुथाचो अध्यक्षय जालो, मतदार संघाचो अध्यक्ष जालो आनी गोवा स्टेटीचो अध्यक्ष जालो. आनी तें एक वेगळें सॅटिस्फॅक्शन आसता. म्हळ्यार हांवें ज्या हातून काम करता तातूंतल्यान त्या हातूंतल्यान खूब व्हड जावपाक आसतना तें हें वेगळेपण आसता. पण हें वेगळेपण जरी आसत जाल्यार पांय सदांच जमनीर दवरपाक जाय हें म्हाका सदांच दिसता. पांय जर हांवें जमनीर दवरले नासत जाल्यार ते म्हाका कोण रिस्पेक्टूय दिवचो ना. आनी त्यामुळे एखाद्या हातूंतल्यान, कारण एखाद्या हातून तूं काम करता तातूंतल्यान जर तूं फुडें फुडें वचत गेलो एक सॅटिस्फॅक्शन आसा. पण हें करता आसतना एक डॅडिकेशन लागता. स्वार्थ दवरलो म्हूण जायना. हांवें जर निस्वार्थी भावनेन जर काम केलें आसत जाल्यार तें एक वेगळेपण आसा. आनी म्हणून म्हाका जशें सर आपल्या संस्थेक फुडें काडपाक लागून सदोदीत ते प्रयत्नरत आसात. आनी त्यामुळे म्हाकाय सदांच दिसता की हांव ज्या वेळाचेर म्हणजे एखाद्या शाळेंत म्हज्या जर एक 8 दिसान वचूना जाल्यार म्हाका कितें तरी चुकलेल्या भशेन दिसता. ही भावना हांव सदांच मनांत दवरतां. आनी म्हणून हें सगळें करतना हांव तुमकां सगळ्या विद्यार्थ्यांक एक गोश्ट सांगपाक सोदतां. कारण आमी आज पळयलें की सगळ्या विद्यार्थ्यांनी